दिवचले धबधब्यार फोर व्हिलर रिक्षा आणि दुचाकी ॲक्टिवा असो 3 गाडयांक ॲक्सिडेंट जालो. फुडले गाडयेन ब्रेक मारिल्ल्यान अपघात जाला अशें प्रथमदर्शनी दिसता आसलें तरी रस्त्या कुशीक झोपां वाडल्यात. रस्तो नितळ ना हेंवूय एक कारण. अंदू पावसांत आनी पावसा उपरांत खंयचीच गटारां नितळ केल्लीं दिश्टी पडनात. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. येवकार सगळ्यांक. दिसान दीस अपघातांचें प्रमाण वाडत चल्लां आनी आयज सकाळीं दिवचले धबधब्यार म्हणटा थंय मेजर असो एक्सिडंट जालो. फुडें जी फोर व्हिलर आशिल्ली तेणीन अचानक ब्रेक मारिल्ल्या कारणान ताच्या फाटल्यान आशिल्ली रिक्षा तशेंच एक्टिवाचो धपको हो त्या फोर व्हिलरीक लागलो आनी मेजर असो एक्सिडंट जाल्लो. ह्या एक्सिडंटान तिनूय गाडयांचे मेजर अशें लॉस जाल्लेले आसा. त्या भायर त्या रिक्षान बायलां आशिल्लीं त्या बायलांच्या तकलेक मार बशिल्लो आसा आनी तांकां दिवचलच्या PHC हेल्थ सेंटरान शिफ्ट केल्ले आसा. पुलीस थंय पाविल्ले आसा आनी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. तशेंच हे जे रस्तो आशिल्लो तो अपघाती वळण ताका आमी म्हणटा आनी थंय जी बुश कटींग आसा ही बुश कटींग न जाल्ल्या कारणान फुडें जी गाडी येता ही आमकां दिश्टी पडना. सो ही जी झाडां आसा रस्त्या सायडीक ही कापपाची गरज आसा. तशेंच हो जो एक्सिडंट जाला हितूर जे जेंकां दुखापत जाल्ली आसा तांकां हॉस्पिटलान शिफ्ट केल्ले आसा. एक्सिडंट को जालो? ब्रेक लागूंक ना म्हणटा. तू गाडी मदीं स्लो केली म्हणटा तो कितें? तू फुडल्यान कोण येतलो की सवका वयतलो हांव सवका म्हाजेच चालयतूच वयता. सो तुजे नॉर्मल स्पिडीन आसलो. सो तूं आतां वयतालो खंय? बिचोलच्यान खंय? मायनी कडेन. मागीर अचानक तेणी उभी केली तर हां उभी केली म्हणून तेणी अचानक उबी केली फुडल्यान. फाटले किंवा ब्रेक मारलो पण ब्रेक लागना. सो कितल्यो आतां 2 मरे गाडयो आनी एक्टिवा? 2 गाडयो आनी एक्टिवा डॅमेज जाली. एक्टिवा ती फाटल्यान जाल्ली आमची. तुज्या फाटल्यान एक्टिवा आसली. मागीर म्हाजी पयली म्हणून तेणी हाडल्यार म्हाका आमकां मारली. ते चड लागला मात्र ना म्हाका खरवडला तो. कोण लागला म्हणून तकलेक कित्याक आमी कचऱ्या वयता तेंगा त्या खंय तरी आपटली. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार आणि संगीता ओली.